माझा नंबर मिळो काय ना सगळ्यांक. आमो बी अक्षय तृतीया पयली फळ देवाक हे नैवेद्य दाखोवचो आनी मागीर खावचो म्हणून एक आमो नेल्लो तो भटजीन म्हाका पळय प्रसाद दाखोवन दिलो. आनी अनस पण हांवें हांगाच दुकान गाडयारूच दवरलेले घेवन 50 रुपया अनसाचे. आनी एप्पल बी सगळे हे सफरचंद बी कट करून देवाक दाखोवन दिला. हे पळय आतां येयला हे आवळे हा गांवठी. हे पळय गांवठी आवाळो झाडा वयल्यान पाडून हाडले. केळी दिल्ली ती दिवंक ना. केळीचो हेच दिल्लो एक फेणो. आज तोंडाक लावन घेवतले आमो. अक्षय तृतीया दिसा पयलीं फळ खावचें खंय. आमो आनी अनस पयलीं फळ. हे खाला हांवें तवशे सफरचंद द्राक्षां बी सगळीं खाली. पण अनस आनी हे पयलीं फळ आतां कट करता आनी खावन घेता पयलीं.